हम तुम्हारे साथ हैं, हम तुम्हारे साथ हैं। आज आम्ही भारतीय जनता पक्षाचे हे शेल्डीचे आमचे कॅन्डिडेटचे फॉर्म भरले आसा। आमचे बरोबर आमचे आमदार निलेश बाब काब्राल आसात, आमचे सरपंच आसात, दोन्ही बाकीचे कावन्सिलर आसात, बाकीचे सगळे कार्यकर्ते, आमचो अध्यक्ष मनोज बाब। हांव खऱ्यांनी मनांतल्यान आभारी आसा आमच्या भारतीय जनता पक्षाक, कित्याक सेकंड टायम म्हाका परत एकदा ऑपॉर्च्युनिटी दिली। आमच्या मंडळ अध्यक्ष आमचे आमदार निलेश बाब काब्राल आनी सगळ्या कार्यकर्त्यांक। आनी एक उमेदीची गजाल की हांव ह्या दिसाक आमी डोर टू डोर कॅम्पेनिंग स्टार्ट केल्लें आसा। त्या हातूंत बऱ्यांत बरो प्रतिसाद जो आसा तो आमकां मेळटा। एक लोकां मदीं भोंवता आसतना 5 वर्सांक लोकांन आमकां निवडून हाडले, तेजे आमी परत कितें केले आनी ते कितले लोक खूश आसात ते आमकां पळोवपाक मेळटा। आनी त्याच बरोबर भोंवता आसतना कितलेशेच व्ह्यूज जे आमच्या भारतीय जनता पक्षाचें काम केल्लें तेंय मेळटा, आमकां आमदाराचें काम केल्लें तेंय मेळटा, प्लस आमकां फुडें कितें करपाक जाय त्यो सुद्दां गोश्टी आमी जाणून घेतात। परतून एकदा तो आयज फॉर्म भरता आसतना हे सगळे आमचे लोक कार्यकर्ते जे आयज हांगा पावल्यात तांकां हांव सगळे मनांतल्यान आभारी आसा। आज शेल्डे 20 ZP जे आमचे शेल्डे म्हणटा आमी ताका भारतीय जनता पार्टीन सेकंड टायम ताका टिकेट दिवन आज सिद्धार्थ बाबाचे जे कामाची पावती आमी म्हणू शकता ताका दिल्ली आसा। 5 वर्सां बरें काम केलें आनी ह्यो गोश्टी म्हाका आजूय लक्षात जेन्ना पयलीं जेन्ना रावलो तेन्ना सांगलेलें की खंय तरी कामां बरी जावपाक जाय लोकां सारकी दिसपाक। आनी तेजे खातीर तेणें ती 5 वर्सां काडटा तेन्ना एकूच विशय की लोकां फुडें जी कामां आसा ती बरे भशेन दाखयल्ली आसा। आनी आज आमी भोंवता तेन्ना बरो प्रतिसाद मेळटा। प्रतिसाद मेळटा तेन्ना आमी ऑलरेडी आसोळडा विलेज पंचायत कवर केला, शेल्ड्याचे 4 वॉर्ड जाले आनी आयच्यान बाकीचे वॉर्ड कंप्लीट करून आमचें प्रचाराचें काम चालू जातलें। एवरीडे आमी सकाळी भोंवता आनी सांजचे एक कॉर्नर मिटींग घेता। आमी कॉर्नर मिटींग घेता तेन्ना एकूच विशय की खंय तरी लोकां मदें जे सिद्धार्थ बाबान कितें केलां तें सांगपाचें आनी सिद्धार्थ बाबाचे परतून निवडून येवपाक भारतीय जनता पार्टीचे परतून ZP हांगा जावन साऊथ गोवा परतून भारतीय जनता पार्टीचे सगळे मेंबर इलेक्ट करून खंय तरी फुडें अध्यक्ष डेप्युटी अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचे जावपाक जाय म्हणून आमी पळयता। आज प्रधानमंत्रीचे आमी उलोवपाची गरज ना। प्रधानमंत्री आमकां म्हाका दिसता देशा भितर एक बरो फिगर जगा भितर मेळिल्लो आसा, ताका रिस्पेक्ट जे जाता ते आमकां बरें दिसता आनी कार्यकर्ते उत्साह येता। आनी आज प्रमोद बाबांनी आमचे काम केलां, हांवूय आमदार काम केलां आनी तेजे खातीर आमी दोगूय मेळून जे जे आमचे कडेन जाताले जशे पंचायत ZP आमदार गोंयचो सरकार आनी सेंट्रल सरकार BJPचो म्हण आमकां लोकांक विनंती करता की हे मतदारसंघात जे ZP 20 जरी तरी एक पंचायत कुचरे मतदारसंघात पडना ती केपें मतदारसंघ तेंचोय सरपंच हांगा आसा। सो हे सगळे मेळून आमी तेजे खातीर काम करतले आनी भारतीय जनता पार्टीचे कमळ आमी फुलयतले येता ते 22 तारखेक जेन्ना आमकां कळटलें तेन्ना। थँक्यू। फोटो घेया गेटीकडे। बोलो भारतीय जनता पार्टीचा विजय हो। हम तुम्हारे साथ हैं, हम तुम्हारे साथ हैं। चलो जाने दिया, बोलता नहीं तुम्हारा आवाज निकलता मनोज भाई, आता आम्ही पळयता हांगा हजारभर लोक हांगसर उपस्थित आसा फॉर्म भरपा खातीर। आयचे हेतून कशें पळयता तुमी? आयज 20 सेल्डेम ZP इलेक्शनाचे आयचे नॉमिनेशन फॉर्म भरपा आयज आमी आयिल्ले। आयज आमी सिद्धार्थ बाबाचे फॉर्म इन द प्रेझेन्स ऑफ आमचे लोकल आमदार निलेश बाब काब्राल बोल्ले आसा, तिनूय पंचायतीचे सरपंचांचे मदीं आसा, आमचे सगळे असंख्यचे कार्यकर्ते, आमचे म्युनिसिपालिटीचे चेअरपर्सन आनी बरें दिसता की आयज सगळे मेळून आमी आयज फॉर्म भरता आनी 23 तारखेर येणारे ते इलेक्शन आसा ते भारतीय जनता पार्टीची परतून एकदा हे सीट आमी भारतीय जनता पार्टीच्या नांवान काबीज करतले आनी 22 तारखेर ते मतमोजून जाले परतून एकदा हे आमचे कमळ आसा हे कमळ आमी फुललेले अशें आमी समजत आसा। नंबर 1
बाब तुम्ही सिद्धार्थ बाबाचे फॉर्म भरपा खातीर हांगसर केपें येयल्ले आनी आमी पळयता हजारभर लोक हांगसर उपस्थित आसा तुमी कशें पळयता ह्या विशयाचेर पळय सिद्धार्थ म्हणटा असो मनीस कितें ताणें कोणा कडेन अशें सगळ्या कडेन एकमत म्हणजे कितें तो कोण वायट सुद्दां उलयलो जाल्यार ताचे कडेन बरेपण जोडप आनी तागेलें काम करून दिवप. ह्या सिद्धार्थ म्हणटणे अशें झेडपी आमी झेडपी कितें काम आसतलें अशें आमकां दिसूं नाशिल्लें पूण त्या झेडपीच्या ताणें फंडाच्या मार्फत जी पळय कुडचडे मतदारसंघाक आपल्या पंचायती एरियेक पळय कामां केल्यात हांव जाल्यार इतलो खूश जालो कितें ताणें खुबशीं कामां हाती घेतलीं आनी करून दाखयलीं आनी लोकां कडेन एक मत आनी एक विचार दवरलो की ह्या झेडपीच्या हितूंतल्यान कामां जातात आनी तो डेव्हलपमेंट जाता. हांव त्या खातीर ताका तेंचें अभिनंदन करता आनी फुडलीं इलेक्शन जे भरघोस मतान तो निवडून येतलो अशें आस्त बाळगिता. आमचे रोटर दुसरे कलर ना किती आम्ही दादागिरी पाहिजे यो काय थिंग सगळें घेवन काम करपाक जाय हां बरें आप